पयलीं सुवातेर तुमकां शाबासकी दिता हांव, कित्याक काल सांजे पासून आमी शुअर नाशिल्ले मिटींग जातली काय ना ती, कित्याक इतले प्रमाणान गेम चलताले की कशे भाशेन परमिशन दिवप ना दिवप अशें करून एक तलवार तकलेर दवरल्या भाशेन आशिल्ली, आनी इतली शॉर्ट नोटिसान इतले संख्येन तुमी हांगा आयल्या हेजेर तुमकां तोखणाय करपाची गरज आसा. आनी आयल्या कित्याक तुमी तुमच्या भुरग्यां खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमी हांगा आसा, कित्याक तुमकां खबर आसा ह्या म्हयन्याक जेन्ना स्कुलान तुमची भुरगीं वयतली तांकां कितले सुमार त्रास जातले हें तुमकां खबर आसा, आनी त्या खातीर तुमी तुमच्या भुरग्यां खातीर हांगा येयल्ले आसा. पूण वायट दिसता की गव्हर्मेंटाक हें कळना. गव्हर्मेंटाक दिसता की आपूण करता तोच कायदो, तेंच सारकें, तेजे शिवाय आनी दुसरें आनी कांयच ना. तेंकां दिसता की ते चिंतता म्हण तुमच्या भुरग्यांचें बरेपण, आनी त्या खातीर तेमी आतां डिसिजन घेतला की 7 तारखेर 7 एप्रील स्कूल स्टार्ट करपाचें म्हण. सांगपा म्हळ्यार हें एकदम वायट दिसता आमकां. गव्हर्मेंटान इतलेशें पण हें करपाक, इतली हेस्ट करपाची गरज ना. आमच्या ह्या स्पिकरान उलयला, आमच्या भुरग्यान उलयला पयलीं सद्या. आमी उलोवप डिफरंट, पूण जे भुरगीं हांगा येवन आपले हें सांगतात, डिफिकल्टी सांगतात, ते पयलीं सद्या गव्हर्मेंटान कन्सिडर करपाक जाय. हांव चड वेळ घेना, फक्त कित्याक आनी कितलेशे स्पिकर्स आसा, जायते जाणांचें उलोवप आसा, पूण एक मागता गव्हर्मेंटा थंय मातशें हेस्ट करनाकात. आनी हें जें स्कूल 7 एप्रील तुमी स्टार्ट करपा आसा तें मातशें देवा खातीर करनाका, एटलीस्ट भुरग्यांचे चिंतून. तुमची भुरगीं गडे ल्हान आसा व्हडले आसा तें आमकां खबर ना, आय मीन टू से गव्हर्मेंटाची, जे कोण डिसिजन मेकर्स आसा तांची. पूण जी पेरंट्स आपल्या भुरग्यां खातीर हें जे इतली लढाई चल्ली आसा, 4000 कितें पेटिशन दिल्या, 4000 रायट, 4000 पेटिशन्स दिल्या, ताकाय बी वॅल्यू ना. आनी कितें सुमार करपाचें पेरंट्सांनी. मागता गव्हर्मेंट थंय एड्युकेशन मिनिस्टर आनी आमचे चीफ मिनिस्टर थंय इल्लीशी पूण एक कॉन्शियस दवर आनी पेरंट्सांचे आनी भुरग्यांचे मागणी आयक. सामकी काळजांतल्यान जी मागणी आसा की स्कूल्स 7 एप्रील चालू करचे न्ही, पूण नॉर्मल जे आसा तें करून, कित्याक तुमचे कडेन सेटअपूय सारकें ना. सांगपा फाल्यां सपोज तुमी 11:30 म्हणटा बरें, पूण पेरंट्सांकूय कितलें हें जाता, सकाळीं 8 पावय, परतून 11:30 यो. इट इज अपार्ट फ्रॉम द चिल्ड्रन, इवन फॉर पेरंट्स इट्स अ बिग टास्क टू ड्रॉप द चिल्ड्रन, कम बॅक टू पिक देम अप. एक समजना म्हाका. सो मागता चीफ मिनिस्टर थंय एक रिकन्सिडर करचें हें डिसिजन, आनी नॉर्मल प्रमाणे टील यू आर सेट अप विथ द एंटायर सिस्टम इन अ प्रॉपर मॅनर, till that time I don't think you should start on 7th of April. Thank you very much.